महामार्ग विस्तारा वेळार शेतात पातळिल्ले मातयेक लागून केरये खांडेपारा भाताची लागवड करपाक मेळना। शेतकारांनी कागाळ केल्या। शेतां लायात शेतां रोयात अश्यो घोशणा दिवपी शेतकारां खातीर प्रत्यक्षांत करता तरी कितें? केरये खांडेपारच्या लोकांनी सरकारा कडेन जाप मागल्या। पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट। आम्ही जे आसात ते आता केरिया जे शेत आसा शेताचे वयर आसा आणि हे शेत जे आसा हे शेत आता पाडंग आसा। कारण म्हटल्यार हांगा जे पायप एक फुटलेले आणि पायप फुटून हांगा जी माती जी आसा ती माती हांगा ती तशीच घातलेली आसा, ती अजून काडूना। ताणें सांगिल्लें की शेतकऱ्यांक की ही जी माती आहा ती आपण सगळी काडटलो म्हणून, पण अजून PWDन ही माती काडूना आणि तांकां शेत रोवपाक मेळना। ताका लागून लोकांचो डिमांड इतलोच आहा की हे शेत आहा ते रोवपा खातीर ताणें माती ती काडून दिवची आणि तांकां शेत रोवपाक दिवचें। केरिया 4 पदरी रुंदीकरणाक लागून शेतकी सुपीक जमनीचेर परिणाम जाला अशें सांगून थळाव्या शेतकारांनी 4 पदरी महामार्ग विस्ताराच्या कामाक लागून शेतांत वडयतात तो कोयर आनी माती कुशीक काडपाची मागणी केली। तशेंच PWDन शेतांत उडयल्ल्यो पोरण्यो पायपलायनी कुशीक काडात अशेंय मागलां। आमी आहाय केरियान खांडेपारा शेतां माथ्यार म्हणटा थंयसर फाटल्यान दिसता तें आतां शेत। आतां कितें आयलें तुमकां मुखार सांगपाक की आमी जाल्यार सारके त्रासा सरकाराक सांगून आमकां येयलो बेजार। फाटल्यान दिसता तें पळयात शेत। आनी हिंगा तेणी रोड वायडनींग केलोलें आहा, नॅशनल हायवेचें एक्सटेंशन काम चलतना रोड वायडनींग करतना तेणी जोर पासून पुरयल्लो तो आमी उस्तून घेयलो झगडून। त्या उपरांत रिस्टोर केलो आनी पायप शिंगाले येदेशी आनी केलें, तरी पूण उदीक सारकें येना। मेन प्रॉब्लेम कितें जालो आहा, काम करता आसतना तेंचे कितें वेस्ट बेतो जो आहलो तो हाडून शेतां हाल केलो आहा। काम करतना ती माती आहली हिंगा सगळी माती शेतान घालवाली आहा। पायपां जी आदली आहली ती पायपलायन शिफ्ट केलो आहा, ती ओल्ड पायपलायन आहा व्हडली वर्साची ती काण शेतां उडयलो आहाय। आतां गेल्या पावसा सांगलो पावसा पयलीं सांगलो गेल्या करता म्हूण सांगलें करूं ना, मागीर पावस येवन पावस केलो। त्या उपरांत आमी आपयलें तांकां पर्सनली फाल्यां करता म्हणपा लागले। आतां पुन्हा 1.5 म्हयनो जावन गेलो कांयच हाल जाल ना, सगळी माती शेतान पडली आहा। पुर्वजांनी जी माती जी आहा शेताची ती इतली वर्सां हें करून ती एक पिकावळची जमीन जाल्ली आसता आनी आतां हें सगळें तेंचो शेकरो आन वणटीक सारके बारीक मोठे फातर पायपां सगळो कचरो घालून शेतां उडयला। हांव म्हणटा सरकार व्हडले व्हडले नारे गायता शेत रोया हें रोया तें तुमी शेतकारां पासून करता कितें? शेतां उदरगत तुमी उदरगत करता म्हणटा, उदरगतीची पावलां आसता आसतना ती गांवांत शेतां बितां आहाय ती सांबाळूं जाय। पिकावळ जमीन आहा ती पाड घायलेली आहा। आतां गेला एकूच प्रोजेक्ट सरकारान इतले म्हयने जाले वर्स मायज जाले वर्सां ही आतां शेतान जी माती घायलो आहा ती कित्याक काडपाक येना? हें गोंयचे चीफ मिनिस्टराक जेन्ना डेव्हलपमेंट जाता तेन्ना तो डेव्हलपमेंट कसो जाता तो खबर ना। हांगा हाडून हॉस्पिटल वेस्ट डॅम केल्ली, आतां आमच्या शेतां धड थंय आसलेली आतां भितर पावलो आहाय तें। आनी तितून हॉस्पिटल वेस्ट म्हणल्यार कितें ब्लड सॅम्पल सगळे ग्लास जे कितें ते चॅपरेटर्स आसता ते ग्लास एम्प्यूल सगळे वेस्ट एक ट्रक भर म्हाजो आसलेलो। तेन्ना तेणी आमकां कंप्लेन केली तेन्ना बालाले आमी काडटा आमी बरयल्लें थ्रू बायो डायवर्सिटी आमी बरयलेलें PWD। तेन्ना तेणी बालाले एक पायपलायन आहा जी पणजी गेल्या पायपलायन जेन्ना वयल्यान शिफ्ट केली काय ना ते आमी करतले म्हणून। आतां हो दुसरो पावस जावन गेलो पूण तें काडीत नाय, पूण तें कांय पडलेलेंच ना काडपाचें। सगळे हॉस्पिटल वेस्ट हें कोणा आहा फाल्यां जे जोराक उदीक बाजून येता तें उतर तेका मेळटलें जे वेस्ट आनी पोल्युटेड उदक शेतांक येतलें। आमकां कितें दिसतालें पयलीं ह्यो पायपलायन गेल्ली ते पायपलायनीचे खंय तरी लिकेज जाता आनी हें शेताक येता, पूण तशें ना थंय। हें डोंगराचें उदक आनी कितले वर्सां म्हणजे आमकां सुद्दां खबर ना। आजो पणजो असो कोण तरी आमचे जावन गेले पूण आमकां सुद्दां खबर ना। हें आतां ती शेतां केन्ना आशिल्ली ती, पूण आतां आमी तेंच्या फाटल्यान आमी केली ती, पूण आतां उदक मेळना। आतां उदक मेळना, उदक कमी जालां आतां, कमी जालें उदक कमी जालें, खूब कमी जालें। कित्याक झरे पुरवले न्हू, झरे पुरवले वाट ना तेंकां आतां।
गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक आनी वैष्णवी साळगांवकर.